हांव जॉन बरेटो उलयतां भाटीवाड्या 5 आज काल कितें जालें आमचें कितें थोडें साफ करताले आनीक साफ करपाक आयलो ताका तितल्याक म्हाका हांवें फोन येयलो थिंग कितें कोताय काय म्हणून तेन्ना हांव थिंग गेलो थिंग चयल्यार तो साफ करताले मागीर हांवें सरपंचाक फोन मारलो थिंगसो कुमदादी मनशां आपयले आनीक तांकां हांवें सांगिल्लें चोय तूं भायर पावला तूं मातशें भितर यो आनी हें कर म्हणून आनी तेन्ना तो आपण आतां करता म्हणपाक लागलो आनी ताणें स्टार्ट केलें करपाक स्टार्ट केलें आनीक तो आपणागे मात काड हांव तितल्या हे येयले कोण ते सेल्टन आनी ते येयले आनी ते दादागिरी करपाक लागले हें कोता तें कोता आनी ते ओलया एकले ते हें कितें कोताय तुमी हे मात घालून पुरयताय तुमी अशें म्हणपाक लागले एक्चुली तो पुरय नासलो तो मात घायलो खातीर काडलो ते भायर पावलो म्हणून आनीक मागीर म्हणजे हें करपाक लागलो एलिगेशन करपाक लागलो तुमी अशें तुमी हें गेलां फ्लॅट गेलां तें गेलां तें आम तें पर्सनल उलोवपाक आम थिंग येवं न्हय हांव येयल्लें ते हेजे होंड्यार उलोवपाक बरें थँक्यू. ओके सो हांव कितें सांगूंक सोदतां काल इन्सिडंट जाला तेजेर आनी थोडें क्लॅरिफिकेशन करता आमी एवरी इयर होंडारे जावं डिसिल्टींग कोताय प्री मॉन्सून वर्क आनी जेन्ना हो गायरो थिंगाचो फाटीवाडा तो 2 वर्सांचो करून ताच्या पयल्या वर्सा केलोलो सो ह्या वर्साक आमी तो करपाक म्हूण आतां हिंग तुमी चयलां हें पंचायता सायडीन हिंगा सगळीं किम्स जातालीं जोडार जातालीं आनी हिंग सारकें हें आहलेलें चिकण आहलेलें हो आम केला तेच भुरग्यान केला आनी तेच भुरग्याक आमकां कितें सांगलें तोय मातशें साफ कर आनी एक वाटेन हें कर ताका उदक वचपाक नाला दवर आनी थिंग तें रॉबल घालपाचें सो जेन्ना काल कितें जालें जॉनान म्हाका 5-15 फोन केलो बोलो सरपंच थिंगा मातशें चोवपा यो थिंग आपणा कोणें सांगिल्लें मातशें चोप भायर पावल म्हण तेणें चोड काडली माती सो हांव गेलो आनी ते कुमदादी मनीस येयले आनी तें सांगिल्लें बाबा तूं हिंग सोन कर आनी हांव तेका सांगून गेलें तो सांगून गेलो कितें जालें तो काम करपाक तेणें कॉमेंस केलो बसता मातशें लेट जालें राती कडेन सो म्हाका आमकां फोन येयलो हांव गेलो थिंगा सो इश्यू कितें आहा कोणेंय होंडार बरयलो ना तुमकां एविडन्स आहा हो आमगेलो चोय हें इतू वर्सां कोणेंय करूं ना हिंगा उदक वतालें चिकण जातालें किम्स जातालीं आनी हें आज पोत्तून वर्सां तें डिसिल्टींग कोत म्हूण ताका फातर लायलें सो मुखार आनी प्रॉब्लेम जावपा ना आज थंय उदक बनवता हाल्यार आमच्यांनी कितेंय करूंक जाता थिंगा इट इज अ ब्युटिफिकेशन सो हांव कितें सांगूंक सोदितां हें काम बंद जावपा ना काल पुलीस येयले म्हणटू पुलिशें सांगिल्लें आमचे कडेन NOC आहा आमचे कडेन कुमदादीगे परमिशन आहा प्लस आमगेलें प्री मॉन्सून WRD आमी कॉन्ट्रॅक्ट घेताय आनी तोच न्हू हे सगळे आनी गोंयभर तुमचो येयला सगळे डिसिल्टींग कोताय होंड्यार कोताय हे हेमगे कित्याक होंड्यार पुरयता म्हणून कितें पळयता तांकां हांव कितें सांगता हाल्यार तेजें काम काबार जातलें आयज चालू आहा सारको करपाक हाल्यार तें काम काबार जातलें काम काबार जालें म्हणटा तुमी सांगचें होंड्यार बरो दीस वता ओ जाल दिवस वायट म्हूण कितेंय उलयलें म्हणना सी एज अ सरपंच हांव गेलो थिंगा राती कडेन एक्चुली म्हाका वचूं नाका जाय म्हणटा तूं कित्याक गेलो हांव कित्याक गेलो म्हाकाय खबर ना तें काम तेणें थिंगा चालू केलो हांव हितून लेट देखून सो तेणें कितें म्हणटा एक भशेन बऱ्या गेलो फाटी येत म्हणटा तेचो खबर तो रोखडो आपणागे मात काडलो आपण करेक्ट करता म्हणून गेलोलो आनी थिंगा तो इश्यू केलो सी पॉलिटिक्स करपा जाता देर इज नथींग टू वरी अबाउट पॉलिटिक्स बट तें काम केलां तें बरें केलां आनी असो न्हू 5-6 होंडारे आहाय ते सगळे आमी गायरी आमी राखतले आनी आमी तांकां बाय सांगलो आहा सो कितें आहाय ते बरे भाशेन बांदीत तरी मुखार एवरी इयर पयशे म्हणपा नाकाय पयशे कोणाक गेले पंचायताक पयशे कोणा लोकांक गेले सो आमी एक पाट तरी तें बरें करून बांदितू बरें काम करीतू जे उदका वेय करीतू आमकां तें 10 वर्सां 15 वर्सां कसलेय प्रॉब्लेम वचपा ना सो दीस इज द होल इश्यू सो आय वॉन्ट टू गीव द एक्सप्लेनेशन तें काम चालू आहा थिंग कोणें राती कडेन म्हणजे इलिगल काम केलें ना तेजें आजून वचोन चोवपा जाता सो कितें जालो आहा तें मातशें काडकाम जालें म्हूण दॅट इज समथींग वीच कूड हॅव बीन अवॉयडेड बट तेका सांगिल्लें तें करेक्ट कर थिंगा माती काड पोतून घाल म्हूण तो काडून गेलो इतलो इश्यू तेजो.